हाय सो इतले दिवस आमची वसरींतू म्हाका एकल्याक पळयलेलो तुमी सो आनीक इंट्रोड्यूस करता हांव स्वाती हांव श्वेता सो आमी बोब्बयण्यो हांव होडी ती सानी बट पळोवच्याक ती सानी हांव होडी आमी कोड्यालचे बट आमकां वाळडीक कोन्न दिलेलें केरळाक आमगेल मोमा आनी आमगेल बामणाले बापमाले खाण जेवणा विशयीची आमची वसरी सो इतले दिवस आमी आमचे गेलेले खाण जेवणा विशय घालतशिलीं ती बट आनी मुखार सोनो विंगड डिशेस पुरा एक्सप्लोर करता आसा ती आनी कसां म्हळ्यार GSPचे ट्रेडिशन आनी कल्चरय दाखोवन दिता आसा ती रिसेंटली आमी आमची गेलेले पुरातन कालाचे घराचे विडियोज अपलोड केलेले आसा त्या तुमी पळोवका आमी मस्त एक्सप्लोर करया म्हूण आसा ती हे पुरो अपडेट्स मेळका जाल्यार आमगेल चॅनल आमची वसरीक सबस्क्रायब करका लायक करका आनी शेअर कराची आम्ही व्हिडिओ अपलोड केले तक्षण तुमकां नोटिफाय जावंक जाल्यार ते सबस्क्रायब ते तांबडे बटन आसता सबस्क्रायब म्हणून ते क्लिक करका आनी ताजे लागींची एक बेल आयकन आसा ता क्लिक केल्यार आमी खंय जे अपलोड केले तक्षण तुमकां नोटिफाय जाता आमी विंगड सोशल मिडियांतू आसाची फेसबुक ट्विटर इंस्टाग्रामांतू सो हाजी पुराचे लिंक डिस्क्रिप्शनान दिता आमकां फॉलो करयांती आनी कनेक्टेड रावयांती थँक्यू